प्रितीच्या भावा भयणो, ह्या दिसांनी तुमी पळयलां, आयकलां, देखलां, जावं ते फेसबुकाचेर, वॉट्सॅपाचेर आनी मागीर दुसरे वस्तूंनी जायतो प्रचार जाला ह्या जाग्या विशीं. आनी तुमच्याय मनान घडये मातशें गैर समज जाला, खरेंच हो जागो देवळाचो काय, आदी हांगा देवूळ आसलें काय, अशें घडये तुमच्या मनान विचार आयल्यात. आनी कोण कोण म्हणटालीं आमचे पाद्री कित्याक कांय सांगनात. देखून तुमकां थोडोसो उजवाड दिवंक आमी चिंतलें. पयले सुवातेर 1606 वर्साक हांगासर इगोज बांदलोली. उणेंच 200 वर्सां ती इगोज उबी आसली. जुजेवाज पाद्री जाल्या उपरांत एका वर्सा भितर ऑगस्टाचे 5 तारखेर ताणें आपली गुलामपणाची चीट बरयली. तीच ती पात्रोन हे इगोर्जेची भलायकेची सायबीण तिच्या आल्ताराच्या पांयांशी दिंबयेर पडून जुजेवाजान आपली गुलामपणाची चीट बरयली. आनी ही चीट बरोवन सोंपयतना जुजेवाजान ही उतरां म्हणलीं, माय जाल्लें जाल्यार काळजांतलें रगत काडून हांव ही सय करतलो आसलो, पूण घडोना देखून हांव साद्या उतरांनी ओ सादे चालीन ही म्हजी सय मारतां. जाल्यार इतल्या वर्सांचो इतिहास आसा. मागीर उजो लागून ती इगोज मोडली आनी मोडल्या उपरांत थोडीं वर्सां आतां ती तशीच उरली. पूण जायतीं वर्सां जालीं हें कपेल तुमी पळयतात तें कपेल थंय उबें आसा. म्हणटच इतिहासान देवळाची खबर कांयच ना. पूण ह्या थोड्या फाटल्या दिसांनी असलो प्रचार जाला पळय तो दुसरें कांय कारण न्हय. हो जागो जो इगर्जेचो आसा तो खावंक आनी भितर घालूंक हे दिशेन हो प्रचार चलता. म्हणटच तुमकां सांगूंक हांगासर ह्या जाग्यार ही इगोज आसली. हाजे भायर आनी 7 भाटां आसात सरभोंवती, जंय तुमी तुमची मोटरां मोटरसायकली पार्क केल्यात पळय तीं भाटां. हीं सगळीं भाटां इगर्जेच्या ताब्यांत आसात, सांकवाडेच्या इगर्जेच्या ताब्यांत आसात. सगळीं भाटां आमचे गोंयचे दिओसिजीची, इगोज दिओसिजीची, म्हणटच भाटांय गोंयचे दिओसिजीची. आनी लोक हांगा येतालो. आजून पासून जायतो लोक आपल्या पुर्वजांची कुशालकायेची खबर सांगून अमोर उगडास करून म्हणटात तांचे काजार हांगा जाल्ले, आमचो तांचो बातिजाद हांगा जाल्लो. चड पयस वचपाची गरज ना बाबा म्हणिनो. बागेवन जुजेच ल्हान भुरगो कसो हांगा येतालो तो. ताका आनी दुसरी गरज नासलेली, ही गरज ताची. दीस वॉज हिज पॅरिश चर्च. आनी भाशेन बाबा म्हणिनो जायते पुरावे आसात. वेता तूं हीच खबर चलता आमच्या पुर्वजांची काय बरी हांगा येताली. आनी कितें उलोवंक जाय आमकां बाबा म्हणिनो, कितले पुरावे आसात. आनी आतां हांव कित्याक सांगता, कोण कोण उठल्यात आनी ह्यो प्रॉपर्टी म्हणटा, ही भाटां म्हणटा आपल्याची. दे वॉन्ट टू क्रिएट अ हिस्ट्री विच हॅज नेवर टेकन प्लेस. आपली भाटां म्हणटात आनी सारके सरळ सांगतात ही म्हजी भाटां, व्हिडियोर घालतात. हे भाशेन बाबा म्हणिनो आमकां त्रास. पयशांचो इबाड, जायत्यो केसी चलतात कोर्टींनी. तकलेचेर बेश्टो पेज घोरचे भायर, हांगा थंय धांव, तेवूय धांवतात. आनी आतां कितें दवरलां कोर्टीन, तांचें कांय चलोना देखून, कांय धोरना देखून कितें केलां तांणी, लोकां मदें फुटी घालूंक भोंवतात, वाद विवाद करूंक, वीक घालूंक भोंवतात, कोडूसाण घालूंक भोंवतात, आमचे मदें दुस्पट घालूंक भोंवतात. धर्माच्या नांवान तेंय जाल्यार धर्माच्या नांवान. तुमी जाणा तांकां जाय तें जालां. पुजा आनी हें तें फाटीं पासून जालां तें हाचो सगल्याचो पुरावो. देखून हांव म्हणूंक सोदता तें बाबा म्हणिनो इतलेंच. हें जें कितें हांगा थंय जाय तो प्रचार जाता, इगर्जेची न्हय आमची ती म्हूण असलो मेळो प्रचार जाता आनी सोत माडोवन तो प्रचार जाता, ताचेर बाबा म्हणिनो आमी निशेध मारूंक जाय. आनी तुमकांय गमल्यार बरें, तुमी दुसऱ्यांक सांगात ही खबर बाबा हें उलयतात तें सोत न्हय पूण फोट. आमकां तुमचो आदार जाय 2 भाशेचो. पयलो, हें कितें तुमी आयज आयकलां सोत, तें सोत तुमी दुसऱ्यांकूय सांगचें आनी फोट पयस जावची. दुसरें, हांगासर मागणें करचें. हे दिशेन जानेराचे 23 तावन दर आयताराक आमी हांगासर सांजे 3 ते 6 कॅरिझमॅटीक हिलिंग प्रेयर सर्वीस करूंक येवजिलां. म्हणटच जाता तांणी हांगा येवचें
जायना तांणी घराच रावन मागचें आनी अदीक करून ह्या जाग्याची स्वतंत्रताय बेगीनूच जावची आनी जेजूच्या काळजाचें देवस्तांव आनी जुजे वाजाचो बऱ्या वावराचो प्रचार जावचो म्हूण आमचे मागणी.